स्ट्रक्चर सर्वे सोल्व करता प्रॉब्लम ना सर्वे कर खबर चार पांच जाना तैयार फाल्यां स्टार्ट करू आनी लायन घालपाक जाय ऑनलाइन टाइम ना पळय संतोषा सांग खबर आसा टॅक्स सांग की आमी दाखयता टॅक्स सांग दाखयता आमी कशी व्हरपा ती दाखयता कशी व्हरपा ती संतोषा दाखयता आजच दाखय मरे फाल्यां कितें संतोषा खबर आसा आयज दाखय एक चार पांच कडेन तिनच्या वयर घेवपाची 75 पळय हे लायनीच्या मातशी डायरेक्ट आहा तें घेवपा तें घरा कडच्यान उतल्यान घातली जाल्यार उदक चडपाक बरें मुश्कील जाता मुश्कील एक फुडें मागीर मागीर सकल्यान घातल्यार उंच सायडीकन घर आसा तें उंच चडपाक मुश्कील जातलें मदल्यान घालपाक मेळना लायन मदल्यान लायन घालपाक मेळना पयलीं आसता लायनीच्यान नाल्यार अशें केल्या कितें पळय आतां इलेक्ट्रॉनाक रडटा त्यावटेन सकल्यान तिंगच्यान डायरेक्ट ते लायनीर घेवपाची तशी आतां तुमी ते घालपाक दिवपाक जाय न्हू तुमी कितें कराय आतां तुमी सर्वे करा हांव नाल्ल फुटान वयता तुमी मागीर सर्वे करा कशी लायन व्हरप ती आतांच आं आतांच बुपरा आमगे जे पळय पायपलायन आसली पयली ती बारीक आसली पळय ती आमकां लोकांक उदक पावनासलें हो प्रस्न एक आमी बसा कडेन घातलो आनी पंचायतीक सगळ्यांक सांगलें पंचायत बी सांगलें आमगे पायपलायन जी आसा ती आमगे ती बारीक आसा ती मोटी घालून दिवची अशें म्हणून आमी बसाक पळय सांगलें आनी पंचायतीक सांगलें त्या निमित्तान तेमी आमचे 7 लाखांचे टेंडर आसा तें पास करून हाडलें हें उदक आमकां उदका लागून खूब प्रॉब्लम जाय हिंगा वाड्यार आमचे वॉर्डाक पायपलायनीचे 7 लाखाचे टेंडर पास जाला हांव फस्ट पंच जालें तेन्ना म्हाज्या वॉर्डाक खूब लोकांनी कनेक्शन मागलें कनेक्शन मागलें म्हणून उदक पायपलायनी बारीक आसा मागीर हांवें पंच जातकीर आमी एक ठराव घेतलो पीडब्ल्यूडी वॉटर सप्लायान धाडलो वॉटर सप्लायान धाडले आमी बसाक सांगलें बस म्हणजे ही पायपलायन जावपाक जाय बसान पास करून हाडली आनी उदकां इतलो प्रॉब्लम जाता की फुडें पायपलायनीक उदकच पावना बारीक लायन आसलें कमीत कमी 30-40 तरी कनेक्शन घेतलें हांगा गेल्या त्या वर्सा टेंडर जावपालें मातशें कोरोना लागून टायम जालो आमकां आनी आज तेजें उद्घाटन जालें आनी आमचे सरपंच पंच डेप्युटी सरपंच बसान आनी आमच्या स्टाफान सगळ्यांनी भरपूर मदत करून हे पास केलें इतलें सगळें आनी खंयची खंयची गांवां पावता वाड्यार पावता हे हांगच्यान बद कुळगती म्हळ्यार अशें आमी एस्टिमेट केल्लो सरा खबर आसलें तेन्ना आमी हांगच्यान मोजलेलें तेन्ना एक 2.5 किलोमिटर मेरेन सुमार आसलेलें तें सर आतां कितली सगळी लायन 1 किलोमिटर 1 किलोमिटर घालपाची हांगच्यान मोठी पायपलायन